तो सुरू करतले. आयचो समारोप सुवाळो हातूंत भितर आमचे बाब निलेश काब्राल जे ह्या चंदेरी महोत्सवाचे पेट्रॉन चेअरमॅन आसात. तशेंच आमचे एम ए नायक सर हे ह्या चंदेरी महोत्सवाचे आनी आमचे दयानंद कला केंद्राचे प्रेसिडेंट जावन आसात. ते शिवाय आमकां हांगा दिगंबर कामत जे आदले मुखेलमंत्री गोंय राज्याचे ते येवपाचे आसात. तशेंच सुभाषबा फळदेसाय जे सद्याक मंत्री आसात तांकां आमी आपोवणें केल्लें आसा. आदले डेप्युटी CM श्री चंद्रकांत उर्फ बाबू कवळेकर हे आमचे मदीं आसतले. तशेंच सुवर्णा तेंडुलकर ज्यो आदल्यो ZP अध्यक्ष आशिल्ल्यो ZP मेंबरूय आशिल्ल्यो सद्याक त्यो बाल भवन केंद्राच्यो वायस चेअरपर्सन आसात. तशेंच आमचे मदीं संकेत आर्सेकर हे एक युवा सोशल म्हणजे सामाजीक कार्यकर्ते हे बीन आमच्या मुखार हांगा ह्या माचयेर आसतले. आनी आमच्या कुडचडे काकोडा म्युनिसिपालिटीचे फर्स्ट पर्सन प्रमोद एलायज भाई नाईक हे बीन ह्या माचयेर आसतले. तर हाचे हस्तुकी आयचो फेलिसिटेशन तशेंच बक्षीस वितरण समारंभ आनी लॉटरी ड्रॉ जावपाचो आसा. तेन्ना कांय क्षणां भितर आमी आयच्या वेस्टर्न म्युजीक कार्यक्रमाक सुरवात करतात. देव बरें करूं. तसेच एक तर काल एक मोबायल शेणला जर कोणाकय तो मेळ्ळो आसा जाल्यार आमच्या चंदेरी ऑफिसान हाडून दिवचो. ती मॅडम आमचे मदीं हांगा पावल्ली आसात. काल तिचो मोबायल शेणला. काल राती तेणे रिंग दिल्ली त्या मोबायलाक 12 वरां मेरेन. ताजे नंतर तो मोबायल स्विच ऑफ जालो काय कोणी आपल्या कडेन दवरला खबर ना. जर कोणाकय मेळ्ळो आसा जाल्यार तो आमच्या चंदेरी ऑफिसांत हाडून दवरचो. देव बरें.